आसा गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन जे आसा हांव अनेक फावटी जे आसा येवकार करता। आयज प्रेस आपोवपाची जे आसा जो मुद्दो आसा तो की गोंयचे आनी आमचे देशाचे माननीय जे आसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हेमी एक हिस्टॉरिकल जे आसा डिसिजन घेतला। इज कॉल्ड अ लँडमार्क डिसिजन फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑन मायनॉरिटी ऑफ एक्सटर्नल अफेअर्स। आनी तो हें लँडमार्क डिसिजन के जे आमचे मुस्लीम बंधू जे आसा आउट ऑफ कंट्री NRIs, आमचे देशाचे बिजनस क्लास पीपल, आमचे देशाचे सर्विस क्लास पीपल, तशेंच मिडल क्लास पीपल हे फॅमिलींतले लोक 40 दीस हज वचपाक लागून खंय तरी जे आसा मुखार फाटी जाताले आनी ते वेट करताले की तेंची जेन्ना एज जातली दॅट टायम दे कॅन गो एंड परफॉर्म द हज एंड कम बॅक। पण हे सगळें जेन्ना आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या लक्षान येयलें की हितून जायते आमच्या देशाचे लोकांक जे आसा हजाची सुविधा जी आसा ही मेळपाक खंय तरी ते फाटी उरता। सो तेमी एक न्यू मिनी हज पॅकेज म्हणून जे आसा हें आयज जे आसा तेमी हाडला आनी हें मिनी हज पॅकेज 20 दिसांचो हज 20 days हज सिरियल नंबर जे आसा 27 जे आमचे गोंयचे हाजीज आनी आमचे देशाचे हाजीज जे सौदी अरेबिया वचूंक सोदता ऑल ओव्हर इंडिया जे 10,000 सीट्स जे आसा देशाचे फक्त हे असले शॉर्ट हजाक वचपाचो इज कॉल्ड मिनी हज करपाचो जे आसा प्रयत्न जो आसा आमच्या गोंयच्या सरकारान जे आसा केल्ले कडेन आसा आनी देशाच्या सरकारान माननीय नरेंद्र मोदीजीन जे आसा हो स्टेप घेतलेले कडेन आसा। हांव तशेंच आमचे जे लेडीज जे मेहरम नासतना हेका वयता हजाक वयता तांकां लागून स्पेशल सुविधा जी करपाक लागून लेडीज हजाक जी भायर सरता तांकां फ्लायट पसून जी आसतली गोंयच्यान जी आसा फ्लायट तेंची फ्लायट आमच्या वांगडा ती आसपाचें ना, ते जेंट्साच्या वांगडा येवपाचें ना। दे वील गो अलॉंग विथ द लेडीज। तांकां कंप्लीट जी आसा एक लेडीज फ्लायटाची वेवस्था जी आसा ह्या देशाची सरकारान जी आसा केल्ली कडेन आसा। हें दाखोवन दिता की बायलांचें कितलें महत्व आनी इम्पॉर्टंट हें बारिकीनी जे आसा आमच्या देशाचे माननीय प्रधानमंत्री देशाचे जे आसा मायनॉर एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर किरण रिजिजूजी हे सगळ्यांनी जे आसा मेळून आनी तशेंच सगळे मुखेलमंत्र्यांनी जो आसा हो प्रस्ताव जो आसा देशाचे प्रायम मिनिस्टरा कडेन जेन्ना व्हेलो तो हो प्रस्ताव जो आसा इमिजिएटली जे आसा तेमी स्विकार करून जे आसा थंयचे सौदी अरेबियाचे जे आसा गव्हर्मेंटा कडेन मागणी केली किंगा कडेन आनी हें आयज जे आसा जावन जे स्वप्न जे आसा आमचे जायते मुस्लीम बंधुआन आखे देशान पयलें तें स्वप्न जे आसा आयज पूर्ण जावपाक येयला। सो मिनी हज पॅकेज एक लँडमार्क डिसिजन जे आसा हे देशाचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन जे आसा आयज मायनॉरिटीचे जे आसा फेवरान जे आसा उबारलेले आसा। जे लोक दुसरे पार्टीचे लोक मायनॉरिटी फेवरेबल म्हणटा काँग्रेस पक्षाचे लोक जे आयज सांगताले की जे आसा काँग्रेस जे आसा सदांच मायनॉरिटीच्या वांगडा रावल्या। दुसरी जावं हे लोकल्स पार्टीज तुमी पळोवन गेले आसतली ती जावं जे आसा गोवा फॉर्ड जावं आनी खंय आम आदमी पार्टीचे खंयचीय जे आसा लोकल पार्टीज जावं तुमी सांगा की ते मायनॉरिटीच्या वांगडा ते फक्त उलोवपाचें काम करता। मायनॉरिटीचे मुखार जे आसा कितले लोकांक जे आसा जॉब दिले मायनॉरिटी लोकांक लागून जे आसा हे पक्ष जेन्ना जे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसले हितून सरकारान आसले तेन्ना कितले लोकांक मायनॉरिटीचे जॉब दिले हें जे आसा सांगपाची गरज आसा। म्हणल्यार आयज हें दाखोवन दिता खंय म्हणी की हे जे स्टेप्स नरेंद्र मोदी सरकार जे आसा जे उबारपाक लागल्या हे डेव्हलपमेंटा खातीर मायनॉरिटीचे फुडाकार जे स्टेप जे विजन तेणें पयला येणारी हजारांची वर्सांची जे जनरेशन जे आसा हेजो लाभ नरेंद्र मोदीजीचे ह्या डिसिजनाचेर जातलो। तेका लागून आनी एक फावटी हांव गोंय राज्याचे जे आसा माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंकां जे आसा हांव शुभेच्छा दिता की तेंचे जे आसा काळान आनी आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक हेंचे दोगांयचे जे आसा काळान हो लँडमार्क डिसिजन जे आसा बाब नरेंद्र मोदीन जे आसा घेतलेले आसा आनी हेजो बेनिफीट जे आसा डेफिनेटली गोवा आनी गोंयचे भायर हेजो जे आसा बेनिफीट जे आसा आख्खे देशाचे जे आसा लोकांक जातलो।
आनी एक जे आसा माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आसा हाज्याचे जे आसा हितान एक डिसिजन घेतला. हो डिसिजन म्हणल्यार कितें, जितले जे आसा एक्स काँग्रेसीचे जेन्ना जे आसा हाज्याचे चेअरमॅन जावन गेले, हे कितें करताले, जे हाज्याची जी सॅलरी जी येताली हे चेअरमॅनाचे जे आसा अकाउंटान येताली, आनी हे तांकां दिता काय ना दिता ते कांय खबर आसना. तेंची